गोंयान सद्या फाटली कितलीशीच वर्सां जाली की मायनिंगा खातीर खूब बोवाळ जालो आनी कितलेशेच मायनिंग डिपेंडंट खंय त्रासान आसलेले जावं ट्रक ओनरांची वाट लागली जावं ट्रक पिड्यार जाले अशे विशय खुबशे येयल्लेले। तेज्या उपरांत मायनिंग चालू जावची अशें म्हणूनय लोकांनी आवाज केल्लो। पण आतां एक गजाल, एक धक्कादायक गजाल जेन्ना एक तकलेर बसता तेन्ना तुमच्या समोर हाडपाची अशें आमकां दिसता। जेन्ना मायनिंग हालीं चालू केल्ली चालू जाली तेन्ना खुबशे लोक अशें पळोवपाक लागले आमकां आतां कितें तरी बरें जातलें, कोण तरी एक आशेन पळयताले थोडे जाण। जाल्यार आतां तुमच्या खातीर एक जो न्यूज आसा, तुमकां एक गजाल सांगपाक येयला हांव, ती तुमी ही व्हिडिओ म्हणून पळोवं नाकात। हो मुद्दो घेवन येयल्लो ही व्हिडिओ म्हणून पळोवं नाका जावं भाशण म्हणून पळोवं नाका। आयज मायनिंग जेन्ना चालू जाली तेन्ना खंयच्यान तरी एक राजस्थानी कंपनी गोंयान येता आनी मायनिंगेन ट्रक आपले घालून मलाई खावपाचो प्रयत्न चालू आसा। आतां फाटल्या दिसांनीच तुमी पळयलां आसतलें, सीएमान, आमच्या गोंयच्या सीएमान एक स्टेटमेंट दिल्लेलें, मायनिंगेचो धुल्लो जाता तशे पयशे मेळटले म्हणून। पण एक तुमच्या पर्यंत गजाल पावोवपाक येयला की ती म्हटल्यार एक जी राजस्थान उदयपूरची कंपनी आसा तेंच्यांनी आपले ट्रक लावपाक हांगा प्रयत्न चालू केल्लेले आसा। 35 टनाच्यो गाडयो फाटल्या म्हयन्यान तेंच्यांनी एक 4 म्हाका जी हे गावल्या 4 लेटरां गावल्या, सेपरेट लेटरां केल्या हेंच्यांनी। आनी मायनिंगान डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स एंड जिओलॉजी कडेन एप्लिकेशन तेंच्यांनी 4 सेपरेट एप्लिकेशनां केल्लेलीं आहा की तांकां खंय गाडयो चलोवपा खातीर परमिशन दिवचें म्हणून। आतां हितून आमकां सांपडल्या तितून तेंच्यांनी सेपरेट लेटरांनी मेळोन जी एप्लिकेशनां केल्या तितूंतल्यान टोटल 15 गाडयो तेंच्यांनी 15 गाडयां खातीर परमिशन मागिल्लेलें आहा, त्यो बीन 35 टनाचे व्हडल्यो गाडयो। आतां ह्यो 35 टनाच्यो येद्यो व्हडल्यो गाडयो जेन्ना ह्या मायनिंगेचेर चलतल्यो तेन्ना कितल्या स्पिडीन ही मायनिंग चालू जातली आनी जी मलाई आसा ती भायल्यान येवन खावपाचो प्रयत्न चालू जातलो। आनी ताका लागून हांव आतां जर लोकांक कांयच खबर ना, जर कोणाची ट्रक आसा आनी कोणाक कांय खबर ना जाल्यार हेजेर एक नोंद घेवपाची गरज आसा की जेन्ना इतल्यो गाडयो आतां इतल्योच आमकां दिसल्या, त्या भायर आमी जेन्ना आनीक तेंच्यांनी सेपरेट आपले पार्ट बीन करून आनीक कितें सेपरेट मागयल्या काय, जेन्ना एकाच दिसा ते लेटर करता आनी सेपरेट गाडयो त्याच दिसा एप्लिकेशन करता आनी सेपरेट गाडयांचे नंबर घालून म्हणजे दुसऱ्या लेटराचेर दुसऱ्यो हे आनी परमिशन मागता, जाल्यार एक विचार करी सारकी गजाल आसा। ती म्हटल्यार हेंच्यांनी आनिकूय आपले ब्रांच खंयचे हे करून आनिकूय अश्यो खंयच्यो कंपनी येवन अशेंच कॉन्ट्रॅक्ट भितरल्यान गाडयो चलोवपा खातीर परमिशन घेतले काय कितें आनी गोंयकार हांगाच उरतले, हे प्रश्न चिन्ह आसा। आतां पळोवपाक गेले जाल्यार आमी हेजो एड्रेस जेन्ना पळयलो, ती कंपनी राजस्थानी, पण हांगाचो लोकल जो एड्रेस आमकां गावता, लोकल तेजो हांगाचो गोंयचो जो एड्रेस गावता तितून आमकां मुळगांवचो गावता, शेटये विजन म्हणून बिल्डिंगेन। सो कांय कळना हांकां हांगा हाडले तरी कोणी, काय हेज्या फाटल्यान कोणाचो आनीक हात आसा काय कितें, काय हांकां फुडें धरून आनीक कोण इनवॉल्व आसा काय कितें, हे प्रश्न चिन्ह येता। ताका लागून हांव डायरेक्टरेट ऑफ मायन्स आनी आमच्या गोंय सरकारा कडेन, आमच्या मुख्यमंत्र्या कडेन मागता की ह्या भायल्या कंपनीक हांगासर कसलीच मायनिंग एक्टिविटीजान इनवॉल्व जावपा खातीर कसलीच परमिशनां दिवची न्हू, जेणे करून अशी जर तांकां दिली जाल्यार आमचे जे लोक आहा ते पयलीं शाणटले, आदी पयलीं शाणलेलेच आसा आनी बेगिनांतल्या बेगीन गोंय काबार जातले। तश्यो 35 टनाच्यो गाडयो जेन्ना हांगा ते परमिशन मागता तेन्ना, आनी हेजें रेजिस्ट्रेशन जें आसा गाडयांचें तें जाल्लेलें बिचोले आरटीओन। आनी अश्यो कितल्योश्योच कंपनी हांगासर परमिशन मागलां आसतलें मायनिंगेन गाडयो आपल्यो लावपा खातीर, ते आमकां कितल्यो मागल्या कांय खबर ना, पण SK इन्फ्रा सॉल्युशन्स जे आसा तेंच्यांनी मागलेलें आहा, हें तुमच्या पर्यंत हांवें पावयल्लेलें आसा। आनी तुमी आतांच्या टायमार बेगिनांतल्या बेगीन ह्या हितून लक्ष मारपाची गरज आसा। कोण ह्या रिलेटेड एक्टिविटीजान आमचे गोंयकार आहा तेंच्यांनी हेजेर पळोवपाची गरज आसा आनी हेजेर एक
मोठ्या प्रमाणात तुमचो ओपोज दाखोवपाची गरज आसा। सरकारा कडेन तुमी हे डिमांड करपाक जाय की असल्यो गाडयो हांगासर चलच्यो न्हू म्हणून। नमस्कार। आता आमच्या सचिन भावान सांगला तशें तुमकां जे ट्रका बद्दल उलयलो तो म्हाजो एक प्रश्न आसा ह्या सरकाराक, जेन्ना तुमी मायनींग सेक्टर बंद उडयले, जेन्ना कितलेशेच गोंयकारांच्या पोटार तुमी आड येयले, आनी आतां जेन्ना इतलीं वर्सां तुमी इलेक्शनाचो प्रोपोगंडा जो केलो मायनिंग सेक्टर टायम मायनींग चालू करतले करून आयज मायनींग चालू केली, आनी जेन्ना आमकां दिसता की खंय तरी आमचे गोंयकार भाव जे आमचे तेंचे ट्रक म्हणजे दारान बंद आसले कुसताले ते तेच्यान खंय तरी चालू केले थोड्यांनी आनी आपले पोट आयज परत भरता। पण आयज आमच्या भावान सांगला तशें जे SK इन्फ्रा सोल्युशन्स प्रायवेट लिमिटेड ही कंपनी उदयपूरच्यान हांगा येता, परमिशनां सरकाराक मागता आनी सरकार ताका परमिशनाय दिवपाच्यो हालचाली चलयता। हे येदे व्हडले ट्रक 35 टनाचे ट्रक आयज जे रस्त्यार चलोवपाक परमिशनां मागता, आमच्या गोंयकारां कडेन कोणाचीच कापासतात ना काय इतले घालपाक हे ट्रक चलोवपाक? काय ह्या सरकाराक जे आमच्या गोंयकार भावांचे ट्रक जे गांवांत तेंच्या जावं दारान तेंच्या बंद पडलेले आसा हे दिसना काय? गोंया भायले ट्रक हाडून हांगासर तेंचे पोट भरपाचो उद्देश कितें? आयज आमचो मुख्यमंत्री सांगता की धुळी बरोबर पयसो येता, बरोबर तुजें, पूण ही धूळ फक्त गोंयकारांनी खावपाची? आनी ह्या मायनींग सेक्टरचो जेचो पयलो हक्क आसा ज्या गोंयच्या मायनिंगाचेर गोंयकारांचो, तो हक्क आमचो ते उदयपूरच्या लोकांक तुमी थंयसरल्यांक हाडून दिता हांगासर? काय तेंच्या नांवाचेर हांगा आनीक कोण हे ट्रक चलयता? हो मेन प्रश्न आसा सरकारा कडेन। ह्या गोंयकारान आयज उठपाची गरज आसा, कारण ज्या हिसपान मायनींग बंद दवरून लोकांच्या पोटाचेर तेंच्यांनी पांय दवरलेलो आसा ह्या सरकारान इतलीं वर्सां, आयज ते इलेक्शन तोंडार दवरून ही जी मायनींग चालू केल्या आनी केली तेतून तुमी हाडल्यान भायले ट्रक गोंयच्या भायले लोकांचे ट्रक हांगासर हे करता, म्हणजे एका तरेन तुमी परत एकदां गोंयकारांच्या पोटाचेर खोड मारता अशी जाली। हांव मुख्यमंत्र्या कडेन मागता ह्या गोश्टीचेर की तांच्यांनी हे जी परमिशनां जी मागल्या भायल्या कंपनी जे कोण SK इन्फ्रा जे कोण आसा कंपनी हांकां ही परमिशनां दिवची न्हू। गोंयकार भावांचे आमचे जे ट्रक आसा जे आयज बेकार आसा थंयसर गोंयान आपल्या जॉबाचो विशय कितलोसोच गंभीर आसा, पूण जे ट्रक जे तेंचे आयज बेकार पडले थंयसर तांकां खंय तरी कितें तरी फायनान्शियली हेल्प करून ते ट्रक परत चालू करचे, ह्या ट्रकांच्या 35 टनाच्या जाग्याचेर ते ट्रक तेंच्यांनी थंयसर कामाक लावचे आनी गोंयकारांक आपले पोट भरपाक जे गोंयकार सक्षम आसा त्या गोंयकारांक मदत करची, हांव इतलेंच मागता।